मोगाच्यानो आतां आमी शिंपेंतलीं मोतयां आयकुया। ही एक आदल्या काळाची काणी। एका गांवांत एक मठ आसलो आनी मठांत एकटो स्वामीजी रावतालो आनी ताचे कांय शिस आसताले आनी ताचे लागीं ते शिकताले। आतां अशें जालें एक वर्सा त्या गांवांत खर दुकोळ पडलो। जेवण खाण कांय मेळना। इतले दीस मठाक कोणी आदार करतालो, आतां लोकांकूच खाण जेवण ना। आतां मठाक कांयच येणावळ ना। तेन्ना स्वामीजीन आपल्या शिसांक आपोवन म्हणलें, आतां पळय परिस्थिती अशी, मठ चलोवपाक जायना, मठ बंद करचो पडलो। तुमी ह्या मठांत कितें आसा तें घेवन तुमी खंयी वचा, तुमच्या गांवांक वचा, खंय वचा आनी हांवूय तरी खंय तरी वता मठ बंद करून, अशें ताणें म्हणलें। आनी अशें ताणें म्हणटच दुसऱ्या दिसा तावन शीस आपणाक कितें जाय त्या मठांतल्यो वस्तू घेवन ते गेले। आतां मठांत स्वामी आनी एकटो शीस उरलो। तो शीस ताका मातशें गिन्यान ना आनी सगळे ताका गड्डो, बोंडो अशें दुसऱ्या नांवांनी ताका आपयताले। एकदम भोळो तो, सादो। स्वामीजीन ताका आपोवन म्हणलें, आतां तुवेंय वेचें पडलें, कित्याक आतां हांव मठ बंद करून वेतां, पूण आतां हांगा कांय ना, सगळ्यो वस्तू दुसरे घेवन गेले, तुवें घेवन वचूंक जाय आसलें। आसूं, आतां फकत उरला आमच्या मठांत एक गाडव आसा, तो गाडव घेवन तूं वच। शीस म्हणलो, बरें स्वामीजी। ताणें तो गाडव घेतलो आनी तो गेलो। कांय दिसांनी तो गाडव मेलो। आतां ह्या शिसान कितें करप? ताका थंयच रस्त्या कुशीन एक फोंड काडून त्या गाडवाक पुरलो आनी बरी अशी समाधी कशी केली आनी ताचेर तो बरी सदां फुलां हाडून दवरूंक लागलो। सकाळीं पुजा करप, सांजेर पुजा करप, असो तो थंयच त्या समाधी कडेच रावन हें सगळें करतालो। तेन्ना ते वटेन हे वटेन वयच्या लोकांनी हें पळयलें, हो कोण बरो तरणाटो स्वामी कसो दिसता आनी हांगा ह्या समाधी कडेन पुजा करता, कोणा महान मनशाची आसतली समाधी आसतली म्हणून लोकी येवंक लागलो। ताणें पुजा करतना लोकी येवन थंय पांयां पडूंक लागलो आनी कितें घालूंक लागलो, कांय वस्तू खावपाच्यो वस्तू म्हणजे फळां आनी कितें हाडटालो। ह्या तरणाट्या साधूक बरें जालें, कित्याक ताचो दिसपडटो ग्रास ताका मेळ्ळो। आनी अशें त्या समाधी विशीं खबर दुसऱ्या कडेन पावली। लोक येतालो आनी पांयां पडटालो समाधीक, भक्तीपणी मागणें करतालो आनी जें कितें तांणी मागलें तें मेळटालें। आनी हाका लागून ती समाधी खूब फामाद जाली। आनी मागीर फुडें लोकांनीच पयशे घालून थंय एक मंदीर बांदलें आनी मागीर व्हडलो एक मठ बांदलो आनी सदां हो तरणाटो स्वामी थंय पुजा करतालो सकाळीं आनी सांजेर। आतां तो पयल्या मठाचो स्वामी आसा न्ही, म्हालगडो स्वामी, ताका ही खबर कोणें तरी सांगलें, वाटेर आतां एक नवो मठ आयला, नवें मंदीर आयलां आनी इतले फामाद स्वामी, थंय खूब हें विस्मितां, आश्चर्यां, नवलां घडटात, लोकांक मागलें मेळटा खंय। आनी तुमी केन्ना वचून पळोवंक जाय तें मंदीर, तो मठ। स्वामीक दिसलें अशें पळया म्हणून तोय आपल्या गांवांतल्यान प्रवास करून आयलो। येताना कितें पळयतलो, केदें व्हडलें मंदीर, केदो व्हडलो सोबीत मठ आसा, इतलो लोक आसा, राखून रावला, आतां पुजा केन्ना सुरू जातली ती। आनी पुजेचो वेळ जालो तेन्ना हो तरणाटो स्वामी येता आनी पुजा करता। तेन्ना हो म्हालगडो स्वामी पळयता, कितें पळयतलो, आरे हो म्हजो शीस,
हो इतलो महान कसो जालो काय म्हूण चिंतूंक पडलो. आतां पुजा जाली, लोक सगळो स्वामीचें दर्शन घेवन वचूंक लागले. तेन्ना हो मालगडो स्वामी आपल्या शिसाक मेळूंक गेलो. शिसान ह्या स्वामीजीची वळख घेतली आनी स्वामीच्या पांयांक पडलो आनी म्हणलो, स्वामीजी तुमी आयले, म्हाका खूब आनंद जालो. केन्ना आयले तुमी, कशें आसा आनी कितें. आनी ताका मागीर भितर आपल्या मठांत घेवन गेलो. ताका जेवणाची वेवस्था बी सगळें केली. आनी तेन्ना जेवताना म्हालगड्या स्वामीन आपल्या शिसाक विचारलें, म्हज्या मठांत तुका व्हडलो कोणेच मान दिलो ना. तूं खुळो, तूं बोंडो, तूं गड्डो अशीं तुका नांवां दवरलीं. पूण तूं आतां असो इतलो फामाद कसो जालोय, सांग पळया. तेन्ना तो म्हणटा, स्वामीजी सगळें देवाची कृपा आनी तुमची कृपा, तुमच्या आशिर्वादान हें सगळें जालें. म्हज्या आशिर्वादान कशें. स्वामीजी पळय, तुमी म्हाका म्हणलें आतां मठांत कांय उरूंक ना, पूण तुमी म्हाका मठांत आसलो एक गाडो दिलो आनी घेवन वच म्हणलें. हांव गेलो. वचून वेताना वाटेर तो गाडो एक दीस मेलो. आतां तुमी दिल्लो गाडो आनी तोय मठाचो. हांवें ताका थंयच माती दिली आनी सदां ताची पुजा करूंक लागलो भक्तिभावान. आनी अशें जावन लोक येवंक लागलो आनी हें सगळें आतां लोकांनी केलां. पूण सगळें हें तुमकां लागून जालां स्वामीजी. तुमी जर म्हाका गाडव दिवंक नासलो हें सगळें जावचें नासलें म्हणालो. आतां ही एक काणी. पूण पळया, समाधी जावं, खंयची एक धार्मीक वस्त म्हूण आमी म्हणटा, वो एक धार्मीक जागो म्हणुया, मंदीर जावं, इगर्ज जावं, मशीद जावं, सिनेगॉग जावं, गुरुद्वारा जावं, कितेंय जावं, ती आचर्यां करिनात, ती विस्मितां करिनात. आमकां मात दिसता थंय गेल्यार विस्मितां जाता. विस्मितां करची पदवी देवा कडेन आसा. देव मात विस्मितां करता. पण भक्तिभावान न्ही, देवाक आमी हात जोडल्यार, देवाची भक्ती केल्यार, देवा कडेन मागल्यार सगळेच कडेन विस्मितां जातात. त्या जाग्यारच गेल्यार विस्मितां जाता अशें ना, अशें आमकां दिसता तें. कित्याक आमचें गिन्यान भोव थोडें. आमकां देवा विशीं कळितच ना. देव कितें आमच्या भशेन मनीस न्हय. देव अगणीत, ताका आकार ना, ताका एका फासकेन बसोवपाक जायना. देव म्हणजे असली एक अपरिमीत सकत. ताका समजून घेवंक आमच्यान जायना. पूण आमी आमचे पद्दतीन ताका नांव दिता आनी ताका एका फासकेन घालता. कोंकणींत एक सांगणी आसा, मानल्यार देव, ना जाल्यार फातर खंय. मानल्यार फातर असलो देव जावं येता आनी मानिना जाल्यार देव असलो फातर जावं येता न्ही. म्हणटच जें कितें आमी भक्ती भावान करता तें चड गरजेचें. ह्यो भायल्यो विधी आसात पळया, त्यो तितल्यो गरजेच्यो न्हय. पूण आमकां दिसता अशे विधी केले, अशे आमी विधी करता ताका लागून हें जाता. तशें कांय ना, तशें कांयच ना. भक्तिभावान जें कितें आमी करता तें देवाक मानवता आनी देव आमचें मागणें आयकता. तर आमची भक्ती देवा सवें कशी आसूंक जाय. तो पळया गिन्यान नासलो शीस, ताणें भक्तिभावान देवा कडेन मागलें. ताका गाडवाच्या रुपार देवूच दिसलो. कित्याक ताणें गाडवाक तितलो मान दिलो. कित्याक मठाचे आतां मठांतलो गाडव स्वामीन दिल्लो वो मोगाचो आनी ताका तातूंत देव दिसलो. कित्याक तो भोळो आसलो. पूण जें कितें ताणें केलें तें गाडवा खातीर करूंक ना. ताणें तें केलें देवा खातीर आनी ताका देवान आशिर्वाद दिलो आनी सगळें मागीर घडलें. तर आमच्या जिवितांत आमी भक्ती भावान, श्रद्धेन, पातयणेन, विस्वासान देवा लागीं मागुया
आनी उरले सगळे ताच्या हातान सोडुया आनी तेन्ना आमचें जिवीत तोच चलयतलो असल्या चिंतपाची भावार्थी मनशां आमी जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.